भाग्यवान पुरुषाचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. जरोम्या प्रवद्या पुस्तकात 22:30-3 ओडी 3 आमकां म्हणटा. आज उतार म्हणटा जरोम्या चॅप्टर 33:3 म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. परत म्हणटा तुका कळीत ना ते वर्ते गूट हांव तुका सांगतालो. तुका कळीत ना तसले वर्ती गूट आज हांव तुका कळीत करतलो. आमचो देव आमकां कळीत करतलो देव जावन आसा. ताका ती परतून आमकां म्हणटा जरोम्या चॅप्टर 33:6 पूण हांव तांकां वोकात आनी संवस्काय हाडटलो. हांव तांकां बरी करतलो आनी तांकां उदंड मापान शाश्वत शांती दितालो. शाश्वत शांती अर्ध्याक न्हय शाश्वत शांती देवातान मात्र येता. शाश्वत शांती हांव तुका आयच्या दिसा दितालो. उतार म्हणटा पळया पूण हांव तांकां वोकात आनी संवस्काय हाडटालो. आज वोकात आनी हांव तुका संवस्काय हाडटालो. परतो म्हणटा हांव तांकां बरी करतलो आनी ताका उदंड मापान शाश्वत शांती दितालो. हांव उदंड मापान शाश्वत शांती दितालो. आज भासोवण्या खातीर ते देवाक अर्घ दिवया. उदंड मापान शाश्वत शांती त्या देवातान मात्र आमकां फावो जाते आसा. ताका देवा अर्घ दिया. आज म्हणटा की तुका कळीत नात. आज तुका कोण तुज्या फाटल्यान कितें करता तुका कळीत ना. कोण तुका मोस करून चिंता तुका कळीत ना. आज देव म्हणटा की आज वर्ते गूट हांव तुका कळीत करतालो. त्या देवा अर्घ दिवया. मोगाळा बापा तुज्या वर्त्या बसोवण्या खातीर आज हांव तुका अर्घ दिता वाकणटा आनी दिनवासता. कित्याक तूं बरो काकुळटार विस्वासी जावन आसाय. तूं तुज्या भुरग्यांक कितें सोडचो न्हय आनी सांडचो न्हय. बापा सकाळीच्या वेळा बुजवणेचे उतार दिवन
आमकां धैर्यादिकन घटायन भरल्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता, स्तुती करता आनी वाखाणटा. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो, आज निर्गमनांत 22:30-3 वळी 11 इकडे आमी वाचया. एक मनीस आपल्या इश्टाकडे उलयता एक मनीस आपल्या इश्टाकडे कशे उलयता तशें सर्वेस्पर मोइजेकडे मुखामुखी उलयतलो. मुखामुखी उलयतलो. परतून वाचया आमी. एक मनीस आपल्या इश्टा लागीं कशे उलयता तशें सर्वेस्पर मोइजेकडे मुखामुखी उलयतलो. देव मोइजे लागीं मुखामुखी उलयतलो. हांगा म्हणटा की आमकां जेरेमिया चॅप्टर 33:3 आज हांव तुका वर्ते गूट कळीत करतलो. आज लिपोवन दवरलेली संपत्ती आज हांव तुज्या मगर उक्ते करतलो. हांव तुजो देव जावन रावतलो. आज हांगा म्हणटा की देव मोइजे लागीं मुखामुखी उलयतलो. म्हज्या मुखाचे न्हू आमी केदाळा म्हणी ते देवाच्या मुखार बसून मुखामुखी सोम्या कित्याक तुवें म्हणलें आज साकोर न्हय इश्ट म्हणलें. सोम्या उलय सोम्या म्हजे लागीं हांव आयकता तुजो साकोर. इकडे आमी बसून त्या सोम्याचो ताळो आयकता हांव गी. आज पळया हांव उतार म्हणटा की मोइजे लागीं देव मुखामुखी उलयतलो. इश्टा कडेन कशें उलयता तशें देव मोइजे लागीं मुखामुखी उलयतलो. त्या खातीर जेजू म्हणटा की हांव तुमकां साकोर म्हणिना, हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. त्या खातीर तुका हक्क आसा तुज्या सोम्या लागीं उलोवंक, तुज्या सोम्या लागीं विचारूंक, तुज्या सोम्या लागीं बसाबस करूंक. हांव तुमकां एक आपुरबायेची एक टेस्टिमनी दिता. म्हज्या मोगाचे न्हू 3 वर्सां लॉकडावनांतल्यान आपलो पूत घरांत बसून आसलो आनी बारीक कश्टाची जिवीत ह्या भयणीचे. घोव ना, एकलोच पूत, बरो शिकला, घराच बसून आसा. तो लास्ट तकलेन इरार जावंक सुरू जालो. भुरगो एक मेंटल प्रॉब्लमच सांपडलो. कित्याक म्हणल्यार काम ना, खंय गेल्यार तें काम मेळना, शिकला बरें, कितेंच करूंक जावना. कोणें भायर व्हरता म्हणलें तांणी मोस केलो, तांणी व्हरूंक ना. बट ह्या भयणी कितें करचें कळोंक ना. ह्या मागण्यान भाग घेवंक सुरू केलें. मागण्यान भाग घेता आसतना तिका कळ्ळें की हांव सदां वचून म्हज्या जेजू लागीं उलयता. जोबाच्या पुस्तकांत 22:1-4 म्हणटा की पळया जोब चॅप्टर 1:4 आमकां त्या स्वतार म्हणटा की ताचे पूतू एक दिसा एकल्याच्या घरा सर्तेर जेवणां दितले आनी आपल्या तेगा भयणीक आपणा सोमे खावंक आनी पिवंक आपोवणें दितले. जेवणाची सर्त काबार जातच जोब तांकां आपोवंक धाडटलो आनी तांचे शुद्धीकरण करूंक लायतलो. सकाळी फुडें उठोवन तांचे मदल्या जण एकल्या पासोत एक होम बली तो भेटयतलो. म्हज्या मोगाचें सुमार तेंपा पयले हेस वर्ड ऑफ गॉड एका सकाळीच्या मागण्यात आमी घाल्ले. त्या दिसा त्या भयणीक ते उतार कितेंकी एक परिवर्तनाचें जालें आनी तिणें तिच्या घरांतून इगर्ज जायते पयस आसा. तिणें निर्धार केलो की हांव हर एक दीस वचून म्हज्या जेजूक हांव सेवता आनी म्हज्या जेजू लागीं उलयता. सकाळीं बेगी उठोवंक सुरू केलें तिणें आनी सदां न्हीद म्हणल्यार बरी येवक्रिस्ताच्या बलिदानान तिणें भाग घेवंक सुरू केलो. म्हज्या मोगाचेर तिची वंडरफूल टेस्टिमनी ती म्हणटा की हांव 1-1.5 म्हयनो पर्यंत सदां मिसाव येताली. बट म्हज्या पुता विशयान एक दिसी म्हाका मागोवंक मन येवना. एक दिसी म्हज्या पुता खातीर मागोवंक ना. कित्याक ते येवक्रिस्तान जेजूक पळयता आसतना ते जेजूक घेता आसतना म्हजी जिबेर कितें की हून उजो म्हज्या जिबेंतल्यान म्हज्या काळजा भितर रिकल्या बरी भोगताली. आनी इतली धादोशी जाताली की 1.5 म्हयन्याक एकच एक टेंशन म्हाका लागलें ना. पुतांनी विचारूं ना मम्मी भायर विची कितें जाता गी हांवें कितें करचें ना. पुती शांत आसतो, हांव शांत आसलें. 1.5 म्हयन्या उपरांत एक दीस जेजू म्हज्या लागीं हांव जेन्ना जेजूक जिबेर घेतलें आनी शांत दीस सकत हांव अनुभव करीत आसतना जेजू म्हणालो की भिया नाका भयणी, तुज्या भुरग्याची वाट हांव उक्ती करता. एक ताळो हांवें आयकलो
आनी इतली खुशाल जाली की येवन म्हज्या पुताक म्हणलें की पुता वेगीच्या वेगी देव तुका काम दिता भिया नाका. पुताक ते एक सादारण म्हण भोगले सदांच आसात म्हण चिंतले. म्हज्या मोगाचें न्हू कोणें ताका भायल्या गांवांत व्हरता म्हूण प्रॉमीस केलें त्याच व्यक्तीन 4च दिसां भितर विजा धाडली. ताणें भायल्या गांव व्हेलें. म्हज्या मोगाचें न्हू बऱ्यांतलें बरें काम ह्या भुरग्याक देवान प्राप्त केलें. ही भयण म्हणटा 1.5 म्हयनो हांव येवकरी सेवतली एक दिसी ते जिजुले मागून की म्हज्या सोम्या म्हज्या पुताक काम दी. हांव म्हज्या जिजुले उलयतली एक संबंध बिल्ड करतली मात्र म्हजे काळीज लासतले ताच्या दैवीक सत्याद्वारे ताच्या मोगान म्हजे काळीज लासतले. ती सांगता आसतना तिची एक उतरां उलय आयकत आसतना म्हज्या दोळ्यांत दुकां येवंक सुरू जालें. म्हळ्यार कशें एक एकली देवाच्या मोगाचो अनुभव करता. हांगा पळया मोइशेच्या जिवितांत परतून नंबर्स चॅप्टर 12 वर्स 6 to 8 पळया गाणारांत 12 ओळी 7 to 8 एकडे वाचचे आमी. सर्वेस्परान म्हळें ऐका म्हजी उतरां तुमचे मदीं प्रवादी आसा तेन्ना तांकां हांव दर्शनान म्हजी वळख करून दिता. ताचे कडेन हांव स्वप्नांत उलयतां पूण म्हज्या सेवका मोइशे कडेन लागीं तशें न्हय. सगळ्या म्हज्या घराण्यांत म्हाका तो पातयेणेचो ताचे कडेन हांव उलयतां मुखामुखी. ह्या 1.5 म्हयनो ह्या भयणी एक दीस पर्यंत आपले कश्ट जेजूला उसारू ना आपले समस्ये जेजूला उसारू ना. तिने जेजूच्या मोगाचो अनुभव करूंक सुरू केलो. इट्स डिफरंट फिलिंग्स जेजूच्या सत्तेचो अनुभव केलो तिने. 1.5 म्हयन्या उपरांत स्वयं जेजू तिका म्हणाले भिया नाका भयणी हांव तुज्या भुरग्याचे समस्ये परिहार करता. हांव तुज्या भुरग्याक वाट दाखयता. म्हज्या मोगाचें आज मोइशे लागीं उलयलो देव दीस आनी रात हर एक दिसा आमच्या लागीं उलयता. पुता ही वाट सारकी न्ही तें वचनाका. पुता कोर्टान केसान बसनाका. पुता बेबद्यापणान सांपड नाका. पुता कोणाक शिराप नाका. पुता वायट आदारी नाका. हांव तुजो देव तुका राखता तुका सांबाळटा तुजे सगळे समस्ये पयस करता. हर एक दीस देव आमच्या लागीं उलयता. हर एक दीस ताच्या मोगाची गोडसाण तो आमच्या जिबेक लायता. 34 Psalms वर्स 8 म्हणटा कित्याक तो मोवाळ तो गोड रुचीक जावन आसा. साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो. एक पटी साका ते जेजू आनी पळया तो कितलो बरो कितलो दयाळ कितलो उदार कितलो मोगाळ. म्हज्या मोगाची न्हू जेजूच्या मोगाची गूण गोडसाण आमच्या काळजान आज आमी अनुभव करची. त्या खातीर ह्या गायनान त्या देवाक अर्घ दिवया. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो. जिवीत म्हजें तुजे विणे ना शांती ना भरवसो. तुज्या साथार जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो. जिवीत म्हजें तुजे विणे ना शांती ना भरवसो. जेजू तूं मोग जीवो अमृत जिविताचो. तारो तूं अज्ञासो कुवा सोडवणेचो. जेजू तूं मोग जीवो अमृत जिविताचो. तारो तूं अज्ञासो कुवा सोडवणेचो. पातकी रस्ते तूं चलयताय तूंच म्हजो रास.
ठाकूर ओमतून वताय दैवीक जिवितार भरताय जिसू तू मग जीवो अमृत जिविताचो तारो तू आत्म्याचो कुवो सोडवणेचो जिसू तू मग जीवो अमृत जिविताचो तारो तू आत्म्याचो कुवो सोडवणेचो कुवो सोडवणेचो. हांव मँगलोरतान उलयतां. म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक हांव आशेतां. म्हज्या पुताक डिसेंबरांतावन काम नातल्लें. तो ट्राय करनाहलो पूण ताका खंयचेंय काम मेळूं ना. हांव 3 वरांच्या प्रेयरांत ताचे खातीर मागून आसल्लीं आनी सदांच वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करनासल्लीं. आज म्हज्या पुताक ऑफर लेटर आयलां आनी बरें काम ताका मेळ्ळां. इतलो व्हडलो उपकार केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां आनी होगलां पेटयतां. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक थँक्यू म्हणटां. अर्गां तुका सोम्या, स्तुती तुका सोम्या, होगलां तुका सोम्या. होसाना इन द हायेस्ट. थँक्यू मामा मेरी. थँक्यू होली स्पिरीट. थँक्यू लॉर्ड फॉर एवर अँड एवर. म्हजो भाव जॉयसन डिसोजा टॅन्टान मस्तो वीक आसलो शिकोवन ही क्रिस्टमनी दिवंक गलाय केल्ल्या बॉक्सांनी मागता. तो मस्तो वीक आसलो आनी आमकां मस्तो बिये दिसतालें. देखून आमी ब्रदर प्रकाशाचे लागीं पिटिशन दिलें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें आमी डायली रिपीट करनासलें आनी तो 10थान बरे मार्क्स काडलो आनी पास जाला. देखून हांव देवा काळजांतल्यान उपकार बाळगतां आनी अर्गां दितां. थँक्यू जिसस. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. पास पासून यो आमी जणकले उसारया आनी हांगा चिंतून टेस्टिमनी आयकुया. आयझाया चॅप्टर 43 वर्स 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवे आसतलो. न्हंयेंतल्यान तूं वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो ना. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासून वेचो नाय. उज्याची जीब तुजे भस्म करच्यो ना. जेनेसीस चॅप्टर 28 वर्स 15. पळय हांव तुजे सांगाता आसा. खंय तूं गेल्यारय हांव तुका सांबाळटलो. साम चॅप्टर 23 वर्स 4. काळक्यान फालक्यांत हांव चलां तरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. साम चॅप्टर 46 वर्स 7. दळबळचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. साम चॅप्टर 37 वर्स 34. सर्वेस्पराचे भरवसो दवर. ताचे वाटेन चल. देशाचो वारिस्तार तो तुका उबारतलो. प्रेज द लॉर्ड. हांव जेनिफर डिसोजा पुतूरतावन आमकां मेळिल्ल्या उपकारा पासून टेस्टमनी दिवंक हांव आशेतां. आमकां उदकाची समस्या आसलें देखून आमी बोर काडूंक चिंतलें पूण आमकां मस्त बिये दिसताली उदक मेळटाय ना म्हणून. देखून आमी ब्रदर प्रकाशाचे लागीं पिटिशन घालें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें आमी डायली रिपीट करनासलें. आतां आमकां बरें उदक मेळ्ळां देखून हांव देवाक काळजांतल्यान उपकार बाळगतां. थँक्यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. I am from Thane. I came to know about the Divine Mercy Prayer Group on YouTube in March. I started joining in for prayers daily. A month later, I had severe throat infection, cough and fever. I prayed to Jesus. Jesus, please make me well. I will give the testimony. From then, I had no fever at all. Thank you, Jesus, for performing such a great miracle in my life. And I also thank Brother Prakash and his team for praying for the needy and bringing people close to Jesus. May the Lord bless him and his team abundantly. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. एकडी आमचे तळे दाबया. त्या दैविक सुमेची सकत आज सकाळच्या वेळा आमी अनुभव करूया. सांगा सुम्या
तूं गोड रुचीक मोव जावन आसाय, तूं दयाळ आनी काकुळटार जावन आसाय. हर एका दिसा तुज्या मोगान तूं म्हाका भरून आसाय. सुम्या आज तुज्या मोगाक अनुभव करूंक म्हजें काळीज मोन उक्तें कर. मागया मोगाळा जेजू, मागता हांव आज कश्ट जाताल्या लोकां खातीर, मणिपुराच्या लोकां खातीर मागता हांव सुम्या. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा तांच्या खातीर मागता सुम्या. कॅन्सरान वळवळतेल्या लोकां खातीर मागता हांव सुम्या. कितलीं भुरगीं आज पिडेन आसात, आवय बापाय कश्टितात, दुखां गळेशिसात, आज तसल्या तरणाट्यांक भुरग्यांक तुज्या मुखार उबारता. सुम्या उबारता हांव. कितले लोक काम ना, कश्टां, रिणार आसात तांकां आज गरजेवंताक तुज्या मुखार उबारता. सुम्या धाड तुज्या पवित्र आत्म्याक तांची हे सगळ्या वायटांतून तांकां निवार तुज्या कृपेन भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें विशेष कळोवणी ह्याच ब्रेस्तरा विशेष आराधन आसतले म्हयन्याच्या पयल्या ब्रेस्तराचे दनपरां 12:30 थावन 6 वरां पर्यंत पवित्र सक्रां विनवण्या खातीर भायर दवरतले आनी कावन्सिलिंगाक हांव आसतालो. आनी म्हज्या मोगाचें 6:30 तो 7 मिसाचें बलिदान 7 थावन 9:15 वरां पर्यंत तरणाट्यांक, भुरग्यांक, विशेष ते पिडेवंतांक म्हयन्याच्या पयल्या ब्रेस्तराची बेसांव ह्या तकलेर हात दवरून मागतले. त्या खातीर बॉम्बेंत आसली, येवमोन आसली, जर टायम आसा येया. तशेंच म्हज्या मोगाचें फर्स्ट फ्रायडे सेंट जॉन द इवांजलिस्ट चर्च मरोल सकाळीं 10 थावन 3 वरां पर्यंत अर्घ वांकणी, शिकोवण, मिसाचें बलिदान आनी आराधन आसतलें. येया, एकामेकाक सांगा. तशेंच त्याच दीस सांजेर फर्स्ट फ्रायडे त्याच दीस सांजेर वडाला सेंट डॉमिनिक सावियो चर्च वडाला इस्ट 6:30 तो 7 मीस 7 तो 9 अर्घ वांकणी शिकोवण आनी म्हयन्याच्या पयल्या शुक्राचे विशेष तिचें आराधन इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी, कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश. हांव आनी ते पंगड त्या सुवातेर आमी आसतले. हांव तशेंच म्हज्या मोगाचें 7 तारखेर ऑगस्टाच्या सेंट एंटोनी चर्च मलाड मालवणी त्या सुवातेर आमचें आउटरीच आसा. 7 तो 7:30 मीस 7:30 तो 9 विशेष रिती अर्घ वांकणी आनी आराधन आसतलें पिडेवंतां खातीर आनी गरजेवंतां खातीर विशेष मागणी. येया, व्हडा संख्या आयचो दीस तुमचो आशिर्वाद आसूं, नंदन जाल्लो, बेसांवांनी भरलो जावं दी. देवाचो ताळो आज आयकुया, ताच्या वाटेर आमी चलया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव जेनिफर डिसोजा पुत्तूर टावन. म्हज्या मार्चान जाल्ल्या सेकेंड एग्जामा खातीर आनी हांव त्या एग्जामा बरे तयारी करूंक हांवें ब्रदर प्रकाशा लागीं पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें, तें हांव डायली रिपीट करनासलें. एग्जामाक तयारी करच्या पयलें आनी एग्जामाक वाचूंक बसच्या पयलें डायली हांव रिपीट करनासलें आनी एग्जाम हॉलांत हांव डायली रिपीट करनासलें. ते वर्ड ऑफ गॉडान म्हाका बरी जन्माय मेली आनी म्हाका शिकोवंक बरी मोद दिल्ली. फाटल्या दिसांनी म्हजे सेकेंड रिजल्ट आयले आनी हांव बरे मार्क्स घालून डिस्टिंक्शन पास जाल्ली. जाल्यार देखून हांव देवाक अर्गां दिता. थँक्यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. थँक्यू जिजस. आनी हांव ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या सगळ्या टिमाक थँक्यू सांगता आनी तांच्या मुखल्यांक पयनांक बरें मागता. थँक्यू. हांव मांगुर्तां उलयतां. हांव म्हज्या फ्रेंडाची साक्स थिंग वाशयतां. हांवें तिच्या पुताक बरें काम मेळच्या खातीर ब्रदराक पिटिशन घाल्लें. ब्रदरान दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड आमी सदां रिपीट करनासलें. हांव तिच्या पुताक आतां बरें काम फावो जालां. देवाक जावं अर्गां. तशेंच तिच्या जिबेर गरमेचे फोड फोडून आशिल्ले ते आतां गूण जाल्यात. देवान केल्ल्या सर उपकाराक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक तांकां सर्वांक बरें मागता. लॉर्ड. हांव मांगुर्तां उलोवचें. हांव म्हज्या पुताची साक्स दिवंक आशेतां. म्हजो पूत युकेंत रावता. ताका तें घर मेळच्या खातीर मस्त ट्राय करनासलो, पूण ताका एक्जामा कट्टकनचें घर मेळनासलें. देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक मागोवंक सांगलें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें.
ते हांव आनी म्हजो पूत रिपीट करत आसलें 2 दिसांनी ताका एक बरें घर मेळ्ळें. देखून म्हज्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तुमच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. I'm from Mangalore. I am 14 years old. In December 2021, I had stomach pain during my exams. My mom sent a petition to Brother Prakash and he sent the word of God. We prayed the word of God every day, and after a few months my stomach pain stopped. After some time, I had hand pain due to which I had difficulties in writing my exam. So again my mother sent a petition to Brother Prakash and he sent the word of God and we prayed and the hand pain stopped. Thank you God for healing me.